म्हापशेचे जागृत दैवत बोडगेश्वराचे मूर्ती प्रतिष्ठापनेचो वर्सुकी दीस मंगळारा जालो। महाप्रसादाक हजारांनी लोक जमिल्लो। बुधवार सावन बोडगिनी जात्रा सुरू। जात्रेची फेरी भरपाक लागल्या। बोडगिनीच्या जात्रेक गोय धरून गोंया लागसारचो लाखांनी लोक येता। अक्कलकोटच्या स्वामी समर्थांची पालखी आणि पादुका नित्यो शिवोलेच्या स्वामी समर्थ मठात पावली। मिरवणुकीत हजारांनी लोक वाटेकार जाल्लो। अक्कलकोट स्वामीची पालखी थेट अक्कलकोटसून येयल्ली आसा ही आनी म्हाका जवळ 6 वर्सां जाली ही पालखी आनी लोकांचो इतलो उत्कृष्ट प्रतिसाद आमकां लागता। वर्सान वर्स लोक इतले वाडटा। भावीक समर्थांचे भावीक गोंयान इतले आसा हांव तुका सांगूंक शकना। आमच्या दर बेरेस्तारा सुद्दां इतले प्रतिसाद आसता आमकां पालखे बद्दल आनी वर्सान वर्स हे पालखेच्या भावीक 100चे 200 200चे 1000 1000चे 5000 इतले भावीक आता हे स्वामी समर्थ मठान एकठांय जाल्ले आसा आनी बऱ्यापैकी हो कार्यक्रम जाता। पुडंट्या खातीर श्याम सुंदर फडती। फुडले 2 ऑलिंपिक सर्ती खातीर उदेंते एथलीट सोदपाक गेल इंडिया लिमिटेडान बांबोळे स्टेडियमार टॅलेंट हंट घेतलो। वेगवेगळ्या राज्यांनी असो हंट जातलो। सर्तीन 11 ते 17 वर्साच्या भुरग्यांक एथलेटिक्सान टॅलेंट दाखोवंक संद मेळटा। नॅशनल यूथ कोऑपरेटिव्ह सोसायटीन एसएसीच्या आदारान टॅलेंट हंट घेतली। We are doing this in 100 districts of the country और उसमें से जो पार्टिसिपेंट सेलेक्ट होंगे उसको we will train for 2020 ओलंपिक्स। सो अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ा है। हे बुलेटिन हांगा सोंपता। ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीर लायव्ह पळोवपाक मेळटात। नमस्कार।